कितकेशे जाणां काळजान आसा बरोबर घेवन हे सगळे आमचे बॅनर पिंता आमचे भुरगे बावडे बॅनर घेवन हे करता पयशे काडून बॅनर काडटा मागीर ते बॅनर पिंता पूण तुमच्या काळजांतल्यान कोण पिनपाक शकतलो आमकां तुमचे काळजान आसा ते कोण पिवपाक शकतलो खूप जाणांक दिसता आशिल्लें कित्याक तुमी पॉलिटिकल वयता तुमी अशेंच रावंक जाय पूण खुबशे कडेन पयले तुमकां फाटली जर आमचो युट्यूब पळयलो फेसबूक पळयलो जाल्यार कळटलें कितकेशे आमकां त्रास करता ते आमी धंदो करता आमचे बायलां धंदो करता तेन्ना कितें करता ते आमकां म्हापसाचो इश्यू आशिल्लो फोंडेचे बाजारकार आशिल्ले कितकेशे बाजारकार जेंकां आयज अशे त्रास केल्या की अक्षरशः सुर्यो दाखोवपा पर्यंत येयले आनी तेंचे कंप्लेनी घेवपी कोण ना हे लागून हे मुवमेंट स्टार्ट जालो खूप कडेन हेच सोचता आयज जर गोंयभर आमी भोंवले प्रत्येक गोंयकार रडटा प्रत्येक आवय रडटा प्रत्येक भुरगे रडटा प्रत्येक जाण रडटा ही परिस्थिती आमी दोळ्यांच्यान पळयल्ली आसा अक्षरशः भुरगे आमचे जेन्ना घरान भोंवता तेन्ना अक्षरशः रडटा भुरगे कित्याक ती परिस्थिती अजून तशीच आसा तशीच वायट आसा खूब वायट आसा घरां ना वाटी ना लोकांच्या नळाक उदक ना अजून पर्यंत लोकांक वाट ना लोकांक रस्ते ना मागीर लोकांक लायट ना अजून पर्यंत आमच्या भुरग्यांनी कंट्रिब्यूट करून वागुर्म्या सारखे गांवांत सारको 6 किलोमिटराचेर आसा तो फक्त सिटीच्यान थंय अजून लायट पावनाशिल्ली अशें कितकेशे कडेन अक्षरशः रडपाक येता दुखां पळोवन हे गोंय आमी पळयता आनी आयज आमचे 60th लिबरेशन सेलिब्रेट करता म्हणटा आमी खंय आसा अजून थंयच आसा आमी गोवा लिबरेट जालो इतकी वर्सां जालो अजून तेच हेजेर आसा ते तितूनच्यान आनी हे खंय तरी आमी जर फुडें व्हरतले जाल्यार सगळ्यांक एकठांय जावचें पडटलें सगळ्यांक भायर सरचें पडटलें प्रत्येक फॅमिलीक प्रत्येक फ्रेंडाक तुमकां सांगचें पडटलें हे गोंय आसा ते आमचे सगळ्यांचो दोळो आसा पयल्यान पडली बिल्डर लॉबी आसा ते सगळे जाणां हांगा येता सगळे जाणांनी हांगा नाशाडी करून दवरलेली आसा गोंयची आनी हे जर आमी सांबाळना जाल्यार आमकां खंय तरी भायल्या राज्यान वयचें पडटलें आमकां खंय तरी लिपचें पडटलें नाजाल्यार आमकां तेंचे कडेन कामाक रावचें तरी पडटलें हे जर वाटयतले जाल्यार सगळ्यांनी एक कळकळीची विनंती चड टायम घेयना कित्याक पावसाचे काळोख जाल्लो आसा पावस पडून येता देवाचे कृपेन पावस गेलो फुडें तुमचे मोगाक लागून तुमचे प्रेयरा लागून हे सगळें जाल्लें आसा चड टायम घेयना हांव फुडलीं सुत्रां सांबाळपाक आमचो नितीन बाब तेका आपयता मोठ्यान उजो जावनी तुमचे भितर आनी स्वताक लागून व्हडले ताळ्यो जावनी तुमकां कित्याक हे मुवमेंट हे रेवल्युशन फक्त आनी फक्त तुमच्या लागून फुडें चल्लां नितीन फुडली सुत्रां नितीनाच हातीन घेवची थँक्यू देव बरें करूं मोठ्यान ताळयो जावच्यो एकदा तर जशें आमच्या विश्वेशान सांगलां की आयज तेंचो स्ट्रगल ते कशे आसले आनी आतां कितें आसा आनी फुडें कितें जातलें हें तर तुमी सगळे जाण पळयतल्यात तुमचो मोग आनी तुमची आपुरबायूच जाय रेव्होल्युशनरी गोवन्स आरजी एक मात्र अश्यो पार्ट्यो गेल्यो पट्टेवाले येयले झाडूवाले येयले फाटल्या दिसांनी गोंयची नवी व्हंकालेल जाली नाच जाली ओके तर तुमच्या मुखार आतां हांव आपयता बाब विरेश बोरकर ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो दुसरो पिलार एकदम मोठ्यान ताळयो मारून उर्बे बरी दिवकार दिवचो तेका क्रांती करून उठल्या गोंयच्या एकवटाचो दाखय रंग ही क्रांती करून उठल्या गोंयच्या एकवटाचो दाखय रंग हे गणराया तुझे पट्टा आमी पाया राखू तू आमकां शक्ती दी गणराया एक बारीकसो रिक्वेस्ट स्टार्ट करच्या पयलू कोणाचोय जिओ मोबायल आसा नाल्यार मातसो जिओ नेट मातशें बंद करचें प्लीज कित्याक हांगा लायव्ह करपाक मातशें प्रॉब्लेम जाता श्री महालक्ष्मी देवीक नमन करून मारुतीरायाक नमन करून इमॅक्युलर सायबिणीक नमन करून आणि गोंयचे प्रत्येक राखणदार जे हे क्रांतिकारी भावांक आमच्या भुरग्यांक आवय सगळ्यांक राखता तांकां नमन करून हांव माझे फुडले जे विचार आसा जे विचार घेवन आमी गोंय कशें साल्वार करतले कशें आमचे जे फुडली पिळगी आसा कशें राखतले हे सुरवात करता सगळ्यांक खबर आसतलें
60 वर्सां गोंयांत जाली, गोंय स्वतंत्र जाल्यार व्हडल्यो व्हडल्यो पॅकेजीस गोंयकारांक दिता, नांवाच्यो पॅकेजीस. सेंटर गव्हर्मेंटाच्यान ही पॅकेज येता ती पॅकेज येता म्हणटा, मात अजून पर्यंत गोंयकाराक लागून ह्यो पॅकेजी येयल्या. ह्यो चडश्यो पॅकेजीस आसा त्यो चडश्यो आयज भायल्यांक लागून वयता. आयज आमची कामां, आमचे धंदे, आमचे जागे गोंयकारां कडल्यान काडून आयज सगळी भायल्यांक दिता. तेका लागून जी आमची संस्था आसली रेव्होल्युशनरी गोवन्स गेल्या 4.5 वर्सांनी काम करताली. गोंयभरात आमचे खुबश्यो पोगो रॅली जाल्यो, मिटिंग्स जाल्यो, कितलेशे प्रयोग जाले. गोंयकार जे खंय गोंयकारांक त्रास जाता थंय गोंयकारां वांगडा आमी रावले. विश्वेशान आतां सांगलें तुमकां की कसो आमचो जो प्रवास जालो, हो 4.5 वर्सांचो कसो प्रवास जालो, कशे गोंयकार हे क्रांतिकारी भुरगे जे गोंयाक लागून वावुरले कशे भायर सरले, कशे गांवांनी आमी पावले. मागीर लोकांक विचारून, गोंयकारांक विचारून, गोंयकारां कडेन वचोन गांवांनी पावोन आमी एक ध्येय केलो की हो जो गोंयकारांक त्रास करता, हो जो सरकार, हे इतले सरकार येयले, आमदार येयले, मिनिस्टर येयले, सरपंच येयले, हेंच्यांनी गोंयकारांक त्रास केले, गोंयकारांचे काय आयकना, दुकान दवरिले, गोंयकारांक फुडें वचपाक वाटूच दाखोवंक ना. मात आयज भायले जेन्ना येता तांकां फुडें वचपाक वाट दाखयता. तेका लागून जे आमचो डिक्लेरेशन आसलो हो सगळे गोंयकारांक सांगून, गांवांचे गोंयकारांक सांगून डिक्लेरेशन फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया लोकांक सांगून, गोंयकारांक सांगून आमी फुडें गेले की आमी पॉलिटिकल पार्टी करता म्हणून. 15 फेब्रुवारी एक इतिहासाचो, गोंयच्या इतिहासाचो एक व्हडलो दीस. ज्या दिसा त्याच्या पयलू पासून आमी खुबश्यो परमिशन घातल्यो, सेम आझाद मैदानाचेर परमिशन घातल्यो की आमकां मिटींग करपाक दिवच्यो म्हणून. डिले जाल्यो, दिवंक ना आमकां. फर्स्ट टायम दिवंक ना, सेकंड टायम दिवंक ना, थर्ड टायम दिवंक ना, 3 टायम आमकां ह्या आझाद मैदानाचेर मिटींग डिले केल्यो, कॅन्सील केल्यो, करूंक दिवंक ना. आमी हार मानूंक ना, कित्याक आमी क्रांतिकारी केन्नाच हार मानना. फुडें वयता, कितले त्रास भोगोव, कितले आमकां त्रास करूं, कितले आमकां फाटी मारूं, मात आमी त्रास भोगिना. आमी म्हणटा क्रांतिकारी आसा नाल्यार मरपाक रेडी आसपाक जाय. हो ध्येय ह्या प्रत्येक रेव्होल्युशनरीन धरला. तेका लागून आमी एक हॉल बूक केलो आनी त्या हॉलान लायव्ह आमची मिटींग घेवन आमी आमचे जे पॉलिटिकल डिक्लेरेशन आसा 15 फेब्रुवारी 2021 जे आमचे पॉलिटिकल डिक्लेरेशन आसा ते आमी पॉलिटिकल डिक्लेरेशन केले. मनोजान सांगले तुमकां आमी कशे पॉलिटिक्सान वयता, कितें करतले, फुडें कितें आमचो हें आसा, विजन डॉक्युमेंट खूब कितें कितें सांगले. गेल त्या फाटली 60 वर्सांचो जो प्रवास आसा आमचो, जो राजकारणाचो प्रवास आसा, राजकारण्यान कशें खाल्ले आमकां, गोंयकारांक कशें त्रास केला, बीजेपी, काँग्रेस, गोवा फॉर्वर्ड, एमजीपी, जो कितल्योश्यो पॉलिटिकल पार्टी येयल्यो, जेंच्यांनी कशें आमकां काबार करून उरल्या, कशें जॉयंट वेंचर केला तेंच्यांनी गोंय काबार करपाचो, ह्या डिलरांनी कसो जॉयंट वेंचर केला आमकां काबार करून उडोवपाचो, गोंयकारांचो सर्वनाश करपाचो, हो मनोज परबान आमकां सांगलो. सगळ्या लोकांक सांगून, गोंयकारांक सांगून आमची जी पॉलिटिकल फायल आसा ती पॉलिटिकल फायल आमी रेडी करपाक लागले. 15 तारखेच्यान आमी तयारीक लागले, जी आमची पॉलिटिकल कशी आमी वचपाचे, कशे आमी फुडें घालतले आमचे पावल. सगळे आमचे फॉर्मां भरपाक, डॉक्युमेंटेशन करपाक, ईच अँड एवरी डॉक्युमेंटेशन आमी केले आनी ते आमी इलेक्शन कमिशनाक धाडले. सगळे डॉक्युमेंटेशन आमचे जे कॉन्स्टिट्यूशन आसा ते कॉन्स्टिट्यूशन बरोवन आमी सगळे घालून एडवायस घेवन, सगळे आमचे वेल विशर्स आसा, कोण आमचे एडवायजर्स आसा, सगळ्यां कडेन एडवायस घेवन आमी हे ECI जे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया आसा तांकां धाडले.
रावले आमी, आमकां कांयच खबर ना कितें जातलें तें. कित्याक फर्स्ट टायम खूब जाण म्हणटा आमी भुरगे म्हणून. हय आमी भुरगे. जेन्ना आमी भुरगे म्हणटा आमकांय प्राऊड फिलींग येता. जे भुरगे असतात, जे तरणाटे असतात ते खरेंच गोंयाक लागून वावुरता आनी गोंयकारांक लागून वावुरताले. खूब जाण अजून पासून म्हणटा आसतले हे भुरगे म्हणून. ह्या भुरग्यांनी आयज कितें करून दाखयलें ते हांगा दिसता आसतलें हांकां. हे लोक आसा ते क्रांतिकारी आसा. हे जे हांगा येयल्ले आसा तो प्रत्येक गोंयकार आसा तो क्रांतिकारी आसा. तेका लागून हे हांगा येयल्ले आसा. ह्या भुरग्यांनी आयज कितें केलां ते तुमकां दिसता आसतलें. आनी ह्या प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी ज्यो गोंयाचे रूल करपाक सोदता, गोंयकारांचे रूल करपाक सोदता, गोंयकारांचे सर्वनाश करपाक सोदता, हेंचे सर्वनाश करपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म जाल्या. आमकां खबर ना की फुडें कितें जातलें तें. घातली फायल आमी, रावले, कांय देयना, लेटर येयना, कांय देयना. आमी पेन्शन काडटा, पेन्शन काडले थोडे तेंप, रावले. आमकांय टेन्शन, लोकांकूय टेन्शन, सगळ्यांक आसलें. 6 जुलय 2021 ह्या दिसा आमकां ECIचे लेटर येयलें की तुमचे जे डॉक्युमेंटेशन आसा तितून थोडे क्वेरीज आसा त्यो क्वेरीज तुमी फॉरवर्ड करच्यो, घालच्यो, करेक्शन करून आमकां धाडच्यो. दुसरें म्हणजे जे न्यूज पेपराचेर घालपाक जाय ते आर्टिकल तुमी न्यूज पेपराचेर पब्लीश करचे. आनी आमी जे आमचे क्वेरीज आसा त्यो आन्सर केल्यो, प्लस जे डॉक्युमेंटेशन आसले जे न्यूज पेपराचेर घालपाचे ते पब्लीश करपाचे ते सगळे आमी पब्लीश केले. आनी गोंयानूय आनी नॅशनल लेवलाचेरूय हे पब्लीश जाले. तेका 30 दिसाचो टायम आसता कोणाकूय ऑब्जेक्शन घालपाचें आसा जाल्यार. सो आमी तो 30 दिसांचो टायम घेतलो. 30 दीस रावले आमी, 30 दीस रावले. कोण ऑब्जेक्शन घालता कितें घालता आमकां कांय खबर ना. आमी धाडले फॉर्म. तेच्या नंतर 24 ऑगस्ट 2021 ह्या तारखेक आमकां आनीक लेटर येयलें. त्या लेटरान परत सांगलें की तुमचे कितें तरी मिस्टेक्स आसा, तुमी त्यो क्वेरीज आसा त्यो आन्सर करपाक जाय इन कॉन्स्टिट्यूशन परत. आनी एक तितून ऑब्जेक्शन येयल्लें. तितून एक ऑब्जेक्शन येयल्लें. तें ऑब्जेक्शन म्हणजे मेलकम पेरेराचें. ताणें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आयज हो कोणा वांगडा भोंवता तो, खंयच्या पॉलिटिकल पार्टी वांगडा भोंवता तो. हेणेन हे ऑब्जेक्शन घातलें. आमकां कांय हरकत ना, कितेंय ऑब्जेक्शन घाला आमकां कांय हरकत ना. आमी त्या ऑब्जेक्शनान ताणें कितें बरयल्लें पयलू म्हणजे जे आमचे पोगो बिल आसा तें अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून बरयल्लें. आनी खूब ताणें कितें कितें घातलेलें. ओके, आमी जे पोगो बिल घातलां तें पर्सन ऑफ गोवा नर्चन बिल. हे बिल जे आमचे ऑफिशियल गॅजेट आसा तेजेर मेन्शन केल्लें आसा. गोवाच्या ऑफिशियल गॅजेटाचेर जो कायदो आसा जो गोंयकार कोण तो ऑलरेडी मेन्शन केल्लो आसा. ते सोडून दिया. मात हे जेन्ना आमी बिल घातलेलें ते प्रायवेट मेंबर बिल म्हणून घातलेलें. म्हटल्यार जे आमचे पॉलिटिकल जो आमदार आसा ह्या 40 आमदारांक हे कायदो आमी दिल्लो की तुमी हो कायदो फुडें व्हरा म्हणून. आमी कोण आमदार न्हू जे कायदो करपाक जावं पॉलिसी करपाक. आमी हो कायदो ह्या भुरगे म्हणटा आमकां ह्या भुरग्यांनी तुमकां हो कायदो दिल्लो, गोंयकारांचो सहमती घेवन हो कायदो दिल्लो आनी हो कायदो तुमकां पास करपाक लायल्लो. जेन्ना तूं तशें घालता तेजी आमी टोटल पोगो बिलाचे टोटल रिप्लाय तांकां दिली. दुसरें ताणें घातलेलें जे ऑफिस बेरर आसा ह्या पॉलिटिकल पार्टीचे ऑफिस बेरर आसा. हांव आसलो, विश्वेश आसलो, श्री कृष्ण आसलो, अशे आमचे ऑफिस बेरर आसले. ह्या ऑफिस बेररांचेर ताणें सांगलें की हेंचेर क्रिमिनल रिकॉर्ड्स आसा म्हणून. विथआउट एनी स्टडी, विथआउट एनीथींग तेणें म्हटलें क्रिमिनल रिकॉर्ड आसा म्हणून. आनी अशें कांयच ना. कित्याक जेन्ना आमी फायल घालता तेन्ना आमकां फूल क्रिमिनल क्लियरन्स दिवचो पडटा. जावं आमचे IT रिटर्न्स हेवूय दिवचे पडटा. तेणें घातलें की हेंचेर जे ऑफिस बेरर आसा ते सगळ्या ऑफिस बेररांचे क्रिमिनल रिकॉर्ड आसा म्हणून. हे क्रिमिनल म्हटलें तेणें. आनी सेम थिंग तेणें परत घातलें, तितून तो घातलो पॉयंट. आनी अशे खुबशे तेणें पॉयंट घातले. आमी तेजेंय सगळें क्लियरन्स दिलें. आमचें कितें आसलें तें A to Z तांकां सांगून रिटर्न डॉक्युमेंटेशन आमी तांकां केलें. आनी तांकां सांगलें
एक्सप्लेन केलें की हो ऑब्जेक्शन कित्याक लागून फोट आसा तो फोटींग आसा तो कित्याक लागून हो फोटींगपणा करता तो आनी हेच्या कितें एफिलेशन्स आसा ते खंयचे खंयचे पॉलिटिकल पार्टी आसा तो आनी कोण आसा खंयच्या हितूनच्यान येयला सगळे आमी तांकां क्लियरन्स दिले आनी ते क्लियरन्स आमच्या ऑब्जेक्शनाचे पास जाले आनी तेच्या फुडें आमकां ऑब्जेक्शनाचे कांय येवंक ना. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितेंय करता ना ताका आडकाव हाडपाक लागून हे सदांच फुडें आसता. मात हे बाकीचे पॉलिटिकल पार्टी ते गोंयाची वाट लावपाक सोदता ते कितेंय करपाक सोदता तेच्या फुडें तुमी कोण येयना तेका आडोवपाक कोण येयना. तुम्ही स्वताक आपूण व्हिडिओ काडटा आनी व्हडले व्हडले सांगता भाशणां दिता मात गोंयकारांक एकटे हाडपाक लागून केन्नाच उलयना केन्नाच उलोवना तुम्ही गोंयकारांक एकटे हाडपाक लागून. गोंयकार कोण गोंयकारांक डिफायन करूंक ना तुम्ही कित्याक लागून करूंक ना. तुमचे कडेन कापासतात आसली जाल्यार तुम्ही गोंयकार कोण तो डिफायन करपाक जाय आसलो. आमी तुमकां सपोर्ट करतले आसले आमी कितलेशे पॉलिटिकल पार्टीक सांगले तुम्ही केन्नाय सांगता जेन्ना गोंयकार कोण तो तेन्ना आमी तुमकां सपोर्ट करपाक रेडी आसा. मात खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी गोंयची जावं भायली केन्नाच रेडी जावंक ना कोण पर्सन ऑफ गोवन ओशन तो सांगपाक. तेका लागून आमकां हे पावल मारचें पडलें. हे धाडले आमी सगळे डॉक्युमेंटेशन सगळे करून धाडले. आमकां दिसलें मागीर हांव दिल्ली गेलो एक्सप्लेनेशन दिले सगळे जाले आमचे फुल क्लियरन्स जाले. जावन बसून परत आमकां आनीक लेटर येयले सेम लेटरान घातले सेम पॉइंट. आय डोंट नो म्हाका खबर ना कित्याक लागून हांकां इतले त्रास जाले रेव्होल्युशनरी गोवन फॉर्म जाता म्हणून. बारीकशें गोंयची एक बारीकशी पार्टी गोंयकारांची पार्टी गोंयकारांक राखपाक लागून उठलेली पार्टी कित्याक हांकां इतले त्रास जाले म्हाका खबर ना. आमी घातले परत लेटर येयले सेम पॉइंट्स खूब त्रास केले खूप जाणांक वचोन मेळले खूब कडेन भोंवले. आयज तो पप्पू आयकता आसतलो हॅपी जाल्लो आसतलो की रेव्होल्युशनरी गोवन्सान गिव अप केला म्हणून. वी आर नॉट हियर टू गिव अप. आमी गोंयकारां वांगडा मरे पर्यंत रावतले हो ध्येय घेवन ही रेव्होल्युशनरी गोवन संस्था चालू केल्ली आनी रावतले आमी. ह्या पप्पूक त्या मोदीक त्या अमित शाह कोणाकूय दिसोनी की गोंयकार कांयच न्हू बारीक गोंय म्हणून दिसोनी. मात जेन्ना गोंयांत सरकार पलट जाता तेन्ना सेंटराक काळा पलट जाता ती तुम्ही याद करा. तुमची जी काया पलट आसा ती आयच्या दिसाच्यान आयचो तो दीस आसा 14 नोव्हेंबर 2021 ह्या दिसाच्यान तुमची जी काया पलट आसा ती सुरवात जाता. आमी परत लेटर केले परत आन्सर केले परत खुबशे ऑफिसांनी भोंवले खूब टायम वेस्ट जालो आमकां भोंवपाक मेळनासले. कितलेशे जाण म्हणटाले म्हाका विरेश तूं कितें फूल टेन्शनान आसा हांगा भोंवता थंय भोंवता कितें करता सगळे आमचे कितलेच जाणांक म्हणटाले. आमी म्हटलें जो आमचो कार्य आसा तो त्रासानूच आसा त्रास भोगूनूच कितें नाल्यार कितें मेळटा जे फळ मेळपाचें आसा ते त्रास भोगूनूच मेळटा आनी आमी सगळो त्रास भोगपाक रेडी आसा. पयलूय आसले आतांय आसा हेच्या फुड्यानूय आसतले. परत लेटराक धाडले परत रावले आमी लोक सगळे रावले आमकां. गोंयकार वेट एंड वॉच रावता गोंयकार कितें जातलें आमीय टेन्शन आमकांय टेन्शन लेटर केले सगळे टेन्शन खूब टेन्शन जालें. कित्याक आमकां जितले फोन येताले कंटिन्युअस कॉल मेळटा ते विचारता गांव आनी भोंवता तेन्ना आमकां विचारता तुमची पॉलिटिकल पार्टी केन्ना जातली.
जेका लोक रावल्या, जेका गोंयकार रावल्या, ती गोंयकाराचो जो पार्टी आसा, पक्ष आसा, तो केन्ना घडटलो, गोंयकारा वांगडा केन्ना आमी फुडें चलतले, केन्ना हो उजो जातलो, सगळे विचारताले. कितलेशे फोन म्हाका, मनोजाक, विजयाक, कोण आमच्या सगळ्या भुरग्यांक कॉल मेसेजी येत रावताल्यो. रावले आमी, तरी पूण रावले. वेट अँड वॉच चालू आसलो. तेन्ना परत आनीक लेटर येयलें आमकां 27 ऑक्टोबराक परत आनीक लेटर येयलें. ज्या लेटरान खरें म्हटल्यार आमकां कांयच नासलें. ते भलत्याच पॉलिटिकल पार्टीचे लेटर आसले. भलत्याच पॉलिटिकल पार्टी, जी पॉलिटिकल पार्टी कोणाकूच खबर ना, ते पॉलिटिकल पार्टीचे लेटर आमकां येयले. हांव नको कशी मिस्टेक जाली हे दिवडली. CI आसा, इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हे दिवडले आसा. कशी मिस्टेक जाली वी डोंट नो, आमकां खबर ना. तेंचेर कितें प्रेशर आसा, कितें लोड आसा, कितें आमकां कांय खबर ना. मात प्रत्येक जो गोंयकार आसलो, हे गोंयाक लागून आसा, जे फुडें आसा गोंय साल्वार करपा लागून, खंय ना खंय आमचो पासून कांयच तेन्ना खट्ट जालें. खूब हट जालें आमकां. कित्याक जो टायम आसा तो टायम खंय ना खंय वयता. फेब्रुवारीन चडशें इलेक्शन आसतलें. अडेच ते 3 म्हयने आसा इलेक्शनाक. जेन्ना अशें लेटर येता आनी असल्या टायमार, ज्या टायमार आमची कांयच ना, भलत्याचें लेटर आमकां येवप आनी भलत्या तेणें ऑब्जेक्शन घातलां तेंय आमकां येवप. जेन्ना आमचें ऑब्जेक्शन पिरियड ऑफ टायम काबार जालो तेन्ना आमकां येवप. तेन्ना आमी चिंतलें की हे आमकां फक्त नाचयता. हे जे दलाल आसा, 40 दलाल आनी हेंच्या वयर एकटो म्हणटालो भाशणान, ते वयर आसा तेंचो आमचेर आशिर्वाद आसा म्हणून. वयर म्हटल्यार कोण? देव न्हू, तेंचो देव, तेंकां देव ना. मोदी वयर आसा, तेजो आशिर्वाद आसा म्हणून लागले. आशिर्वाद असले डायलॉग आयज देवाकून वयर मानपाक लागलेले आसा. म्हाका खबर ना कित्याक ते खबर ना. इतली भक्तगिरी जी करता आतां सद्याक, म्हाका खबर ना कित्याक भक्तगिरी करता ती. ह्या लेवलाचेर पावले. आनी हे जे दलाल आसा, हे 40 दलाल जेंका डीलर जाल्ले आसा, आयज गोंय काबार करपाक उठलेले आसा, तेंच्यान चिंतला आसतले, आजून पासून चिंतता आसतले रेव्होल्युशनरी गोल्ड स्टॉप जाले म्हणून, काबार जाले म्हणून. बट वी आर स्टॉप इनफ टू फायट ऑन. जो वयलो देव आसा, तो देव रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर हात धरून आसा. हो परमेश्वर आसा, तो आमचेर हात धरून आसा. तुम्ही तुमचो वयर कोण आसा पळय तेका कितलोय हाडा, हांगासान ओडयतले तेका गोंयकार ओडयतले आनी थंय ओडयतले तेका. वी आर हियर टू फाइट यू बॅक. तुम्ही चिंतलेले की आम्ही एकूच जे ऑप्शन आसा आमचे त्याच ऑप्शनाचेर रावतले म्हणून. त्या दलालांनी चिंतलेले एकूच ऑप्शनाचेर आमी रावतले म्हणून, आनी आमकां काबार करून उठोवंक येयल्ले तुम्ही. जो आमचो प्रवास आसलो गोंय राखपाचो तो काबार करून उठोवंक येयल्ले तुम्ही. मात हे गोंयकार आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स प्रत्येक जो क्रांतिकारी आसा तो काबार करपाक दिवपाचो ना तुमकां. कित्याक हे प्रत्येक जाण आपणाचे कांय गोंयाक लागून फुडें घेवन आसा. आपणाचो स्वेट, आपणाचे रगत सगळे आयज व्हांवता. दीस रात भुरगे काम करता. हे आयकोपाक आमी येवंक ना. तुमकां काबार करून येयल्या, काबार फिनिश. तुमचो जो पॉलिटिकल करियर आसा तो पॉलिटिकल करियर आमी काबार करूंक येयला. वी आर रेव्होल्युशनरी पॉलिटिकल पार्टी नाव. आमी जे रेव्होल्युशनरी आसा ते आयज आमची जी तो दुसरो ऑप्शन आसा. कित्याक आमी हेच्या फुडें आनीक रावंक शकना. खूब रावले.
आणि तुम्ही खूप ट्राय केली आमच्या भुरग्यांक पासून कितल्याशे जाणांक सांगता तुम्ही वचोन वचोन कितल्याशे पॉलिटिकल पार्टी येयल्या येऊन सांगता तांकां की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टी जावची ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्याच्या फुडें इलेक्शनाक लढपाक पावची ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स कांयच करपाक पावची ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स फक्त डोनेशनां घेता येस वी आर टेकिंग डोनेशन्स आम्ही डोनेशन घेता आम्ही डोनेशन घेता आणि ह्या डोनेशनाचेर गोंय राखपाक फुडें सरल्या तुमच्या भशेन दलाला भशेन ह्या बिल्डर लॉबी हे कसिनो लॉबी ना आनी खंयची लॉबी जी दिल्ली लॉबी आसा वेस्ट बेंगालाची लॉबी आसा तेंच्याच पयशे येना तुमकां जे थोडे जाण आसा तांकां दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भायर वयतले आमी आणि आवाज करतले आणि सांगतले की आम्ही ना त्यांची पॉलिटिकल पार्टी जावची ना हे जावची ना ते जावची ना असे डायलॉग मारतले मात तुम्ही फक्त आशेक लागून येयल्या आयज कितल्याशे आमच्या भुरग्यांक ऑफरी येता कितल्याशे भुरग्यांक मात आयज ते भुरगे स्ट्रॉंग आसा अजून पर्यंत स्ट्रॉंग आसा आणि हे स्ट्रॉंग रावतले ह्याच्या फुडें स्ट्रॉंग रावतलो हो जो आमचो प्रवास आसा हो इलेक्शनाक 2022 प्रवास आसा हो इलेक्शन जायसर ह्याच्या फुडले गोंय साल्वार जायसर हे भुरगे हे प्रत्येक क्रांतिकारी गोंयकार आसा तो स्ट्रॉंग रावतलो चड तुमचो टायम घेयना खूब आहले काळजान उलोवपाक हांगा पावसी सिच्युएशन जाला सो मागता जो काउंटडाउन आसा जो आमचो पॉलिटिकल प्रवास आसा वी विल बी पॉलिटिकल पार्टी जितल्या जाणांनी आमकां ह्या प्रवासान हेल्प केला तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमकां खबर ना आमी फुडें कशें वयतले ते मात म्हाका दिसता तुमी सगळे आमच्या वांगडा रावतले होच आमचो डिसिजन आसा तितून देव बरें करूं आमचे बायल्याक तिकले गोंयकाराचे विसोन तोंड केले परत एकदा मोठ्यान ताळयो जावच्यो गोंयकारांनो सारख्या लक्षान धरा सारख्या लक्षान धरा ही जर्नी खंय आसली आनी आतां खंय पावल्या कितल्या भुरग्यांचे आमचे सॅक्रिफायस कितल्या भुरग्यांचे सॅक्रिफायस हो मोग मनोज परब स्वता भावूक जालो हांगा हो मोग जो वाघ आमचो सद्दां व्हडल्यान उलोवन सांगतालो तो आयज इमोशनल जालो मनोजाक विश्वेशाक विनवणी करता मातशें माचेर येवचें गोंयकारांनो मोठ्यान आवाज जावचो सोचले जायते कडेन सोचले गोंयकारांनी गोंय म्हण फुले आमचे बायल्याक निघले गोंयकाराची विसोन तोंड केली उजो गोंयांत आमच्या पेटलात तो क्रांतीचो उजो गोंयकारांच्या काळजांत पेटला राजनीचो उजो मनोजान जागो केला आमच्या भितरलो उजो तपासून जावचो ना कोणाच्यान हो उजो सोचले जायते कडेन सोचले गोंयकारांनी भोगले
तुले आमचे बायल्या पिते गोंयकाराची हिसोन तोड केली ज्या गजालीचे त्यांच्यानी कितले सॅक्रिफायस केले, ज्या गजालीची तुम्ही आतुरतेन वाट पळयतात ती गजाल आता घोडोवयता. तर ते इतले इमोशनल झाले, पूण हो इतलो हॅपी मुमेंट, हो इतलो प्राऊड मुमेंट आमकां गोंयकारां खातीर, रेव्होल्युशनरी गोवन्सा खातीर परत एकदा मोठ्यान आवाज जावचो. तर तुमच्या मुखार आता जातलो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टीचो उक्तावण सुवाळो. गोंयकारायचा गोचाला माणूस भावाका तो सांगात दिला क्रांतीचो भावतो आपल्या हातान दोला एकवटान गोंयराक सोपूत घेतला एक गोंयकारायचा गोचाला माणूस भावाका आपलो सांगात दिला क्रांतीचो भावतो आपल्या हातान दोला एकवटान गोंयराक सोपूत घेतला. गोंयांत आमच्या पेटला तो क्रांतीचो ओके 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 चल आता आम्ही सगळे जाण काउंटडाऊन घेऊया. असा सगळे जाण रेडी? खरेच हॅपी आसान तुम्ही? आमच्या भुरग्यांचे सॅक्रिफायस केन्ना वेस्ट जावचे ना हो तुम्ही प्रॉमिस करता? रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टीचे तुम्ही स्वागत करता? प्रत्येक गावातले भुरग्यांक तुम्ही सपोर्ट करतलेत काय ना? सो लेट्स टेक इट काउंटडाऊन. माझ्या बरोबर घेतलेत ना तुम्ही काउंटडाऊन? सो घेऊया काउंटडाऊन ना. 10 9 8 5 go. सोडचेना तर तुमच्या मुखार तुमच्या फुडल्यान आमचे उक्तावण सोहळा जाल्लो आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टी आणि आयज विश्वेशाच्या हातीन तर कितलो वगत उभे रावतले तुम्ही सगळ्यांनी बसका घेवची. खरेंच प्राऊड मोमेंट आसा, खरेंच आनंदाचो क्षण आहा आमच्या खातीर. कारण कितली वर्सां जाली जे त्रास काडलेले ते त्रासाचे आमकां आयज फळ गावला. तर आमच्या मुखार येयल्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साची मशाल आणि हांव आतां रिस्पेक्टेड सर मिस्टर इनासियो वाज जो प्रेसिडेंट जावन आसा GSRPचो, तशेंच रिस्पेक्टेड सर फ्लोरियन लोबो फाउंडर प्रेसिडेंट ऑफ GSRP हांकां विनवणी करता की तुमी तुमच्या हातीन आमचे मशालीक पावर दिवची. एकदा मोठ्यान ताळयो जावच्यो. हॅलो
उजो उजो गोंयांत आमच्या पेटला तो क्रांतीचो उजो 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 गोंयकारांच्या डान्सान पेटला आमचीचो उजो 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 मनोजान तागो केला आमच्या भितरलो उजो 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 तपालून जावचो ना कोणाच्यान हो उजो एकवटान गोंयेराक सोपून घेतला एक गोंयकार जागो जाला मानूस भावाक आपलो सांगात दिला क्रांतीचो बावटो आपल्या हातान धरला एकवटान गोंयेराक सोपून घेतला उजो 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 गोंयांत आमच्या पेटला तो क्रांतीचो उजो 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 गोंयकारांच्या डान्सान पेटला आमचीचो उजो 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 मनोजान तागो केला आमच्या भितरलो उजो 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 मातशें राव तपालून जावचो ना कोणाच्यान हो हांव बारीक सावंड मातशें हांव रिप्रेझेंट करतालो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जे आमचे जे दुख्ख आसा ते गेले ते 4.5 वर्सां प्रत्येक गोंयकार पळयतालो तशेंच ही पॉलिटिकल जे आसा पार्टी JSRPC तेंच्यांनी आमचे जे दुख्ख आसा ते पळयले आनी हे दुख्ख पळोवन फक्त एक उतरान तेंच्यांनी जो सर इनासियो सर आसा तेणेन फोन मारलो एक उतरान म्हटले तुम्ही त्रासान आसा आपणाक दिसता तुम्ही त्रासान आसा तुम्ही खंय ना खंय डावन पडटले तुम्ही खंय ना खंय सकयल पडटले आपणाक हे पडपाक नाका हे आपणाक दिसता इतले उतर सांगून आमकां इनासियो सर आनी सर फ्लोरियन बाब तेंच्यांनी ही पॉलिटिकल जी पार्टी आसा JSRPC ही आमकां दिल्ली आसा सो तेंच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा पावस येयल्लो आसा पावस येयलो आनी मॅच चालू रे पावस येयलो आनी मॅच चालू काम रे पावस पडटा व्हडलो आनी लोक हांगा सारके रावलेले आसा पळया लोक पळया कशें आहा ते सगळे भितर हांगा काय ना थंय कितें कितें आसलें कोणाक घातलें म्हणटा या ते आनी 17 आले पळय सकयल ना दुरी
आता कितें आपण सगळे हांगाच आय हे कोणाकूच हा हो आणि कॅमेरा विश्वेश जातो मरे तो विश्वेश जातो मरे कॅमेरा कॅमेरा घाललो तो कोण तो हा विश्वेश जातो मरे पावस पडटा हांगा तरी आसतना तेंची हांगा मिटींग हांगा ती जाल्ल्यान लोक कितके आहा ते पळोवंक शकता तुमी गो फाटल्यान लोक पळय कितके आसा फाटल्यान कितें तरी कॅमेरा लायलेले आसा सो तेंकां थंय पळोवपाक ते दिसता जाता सो फाटल्यान दाखोवंक ना हांवें फुडल्यान पळया फाटल्यान लोक सगळे पावसान भिजलेले आसा पडत पावस पडलेलो आम्ही हांगा सत्यनारायण रावला प्रतीक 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 तू भिजला मरे हा बरोबर बोलचा न्ही हा मोबाईल नाल्यार मोबाईल तुझ्याकडे कोणाकडे छत्री तू भिजला दी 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 हा तुझो मरे एकट्याचो आणि एक कितें ते आनी कितें तूं कितें ते लायव्ह हय हय सगळें लायव हय तुजो मोबायलान हे म्हाजे कडेन चालेल छत्री कोणाक जाय कोणाक दी मरे भिजाना तेका मयुरेश सायडीर भित्ता ते कॅमेरान दिसो न्ही तेंकां सांग हांगा यो हांगा यो हांगा यो
सांग कितें कितें हेज्या कोणाक घाल हेज्या ना ना आसूं हातीन धर भितरलीच ती हातीन धर आनी पळय आयक मिडिया फाटल्यान लायव आहा सो तेंका सायडीक आसा दिसो न्ही फुडले फायट दिता वयता तूं वयर वयता स्टेजी वयर यो यो तू चल म्हाका हे पुचा रे अरे राव रे. कोणी कितें मागलें अथंय राव मरे राव रे तू कॅमेरा धर आणि रावतो कॅमेरा धर रे हांव वयता बरें अरे बाबा भिजलो
म्हणून आता तुम्ही पॉलिटिकल पार्टीमध्ये डिक्लेरेशन करता तुम्ही लेटर घातलेले ते जावं ना आणि आता तुम्ही स्वराज नावाच्या राजकीय पक्षाचे तुम्ही आता निवडणूक लढता आणि आज इतलो लोक आसा तो कशें दिसता? आयज सामको एक इमोशनल मुवमेंट आमकां ह्या सरकारान भरपूर ट्राय केली आमचे पार्टी रजिस्ट्रेशन थांबोवपाक आमकां बंद करपाक रेव्होल्युशनीक क्रांती बंद करपाक पूण जशें आमी म्हणटा सदांच की देव आमच्या वांगडा आसा हो देव आयज जो आशिर्वाद आमचेर घालता पावसाच्या रुपान हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की हो देव सुद्दां आमच्या वांगडा आसा ज्या क्षणाक हांगा पार्टेचें आमचें उक्तावण जालें जेन्ना आमी आमचो प्लॅन बी आसा तो दाखयलो लोकांक तेन्नाच्यान पावस सुरू जालो हेच्या पयलीं पावस पडोंक ना म्हणजे हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की हो देव ही युनिवर्सल पावर जी आमच्या वांगडा आसा आनी हय पावसूय ह्याच मुवमेंटाक रावलो कित्याक फायनली जेन्ना आमी युनिवर्स म्हणटा तेन्ना पावस अग्नी वायू सगळे भितर येता ही जमीन भितर येता जेच्या रक्षणा खातीर जेच्याक लागून आमी आयज गोंयान आसा नाजाल्यार ह्या धर्तीचेर आसा कितें आसा आयज तेचो आशिर्वाद आमच्या वांगडा आसा रेव्होल्युशनरी गोवन जायना म्हणून आनी आमकां बंद करपाक लागून भरपूर प्रयत्न जाले तांकां दिसलें की रेव्होल्युशनरी गोवन खंय तरी बंद जातलें स्टॉप जातलें आमी इलेक्शन कंटेस्ट करचे ना फाटीं सरतले पूण देवान आमचे खंय ना खंय तरी अरेंजमेंट केली तेन्ना इनासियो सर फ्लोरियन सर तेंच्या ते दोग जाण जे गोंयांक लागून सदांच झगडटा तेंच्यांनी आमकां एक उलो मारलो घेवं नाका तेंच्यांनी आमकां पयलें आमी टेन्स आसा आमी फ्रस्ट्रेट जाल्ले की आमचें केन्ना जातलें कशें जातलें आनी लोकांचे इतल्या लोकांचो प्रेशर आमचेर इलेक्शन सांगला तशें सो तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें आमची पॉलिटिकल पार्टी आसा 20 वर्सां ओल्ड पॉलिटिकल पार्टी आसा ती पॉलिटिकल पार्टी तुमी फुडें व्हरा तुमी त्या पार्टीचेर कंटेस्ट करा पूण तुमी फाटीं सरो नाका तुम्ही कशेंच फाटीं सरो नाका तुमी हो जो लढो आसा तो लढा तुमी 2022 सरकार घडया आमी तुमच्या वांगडा आसा ही पार्टी तुमकां घेया म्हणून तेंच्यांनी एका उतरान ₹1 ना घेवच्या खातीर तेंच्यांनी पार्टी आमकां दिली ही देवाची कशी पार्टी आयज आमच्या कडेन पावल्ली आसा कित्याक ह्या भुरग्यांचो मेहनत ह्या भुरग्यांची हार्डवर्क हेच्या फाटल्यान आसा भुरग्यांचे कश्ट भुरग्यांचे सॅक्रिफायसीस नेक्स्ट लेवलाचे सॅक्रिफायसीस हेचेर आसा लोकांच्या आवय बापायचे सॅक्रिफायसीस आसा ते खंय ना खंय तरी देवानी आयकले हजारांनी लाखांनी लोक आमकां लागून मागणे करताले प्रेयर्स करताले ते मागणे देवान ऐकले आनी आयज आमी खूब हॅपी आसा सगळे गोंयकार हॅपी आसा की फायनली आमी एका पार्टीच्या नांवार आनी एका सिम्बॉलाचेर हे इलेक्शन कंटेस्ट करतले आनी 2022 जेन्ना इलेक्शन जातले तेन्ना हे जे दलाल आसा पळय ते दलालांक घरा धाडल्या शिवाय आमी ओगी बसचे ना तुजो काळजान आसा आनी पावस आयज ग्रावंडार येयला विटनस करपाक आयज जर तुमी पळयशात तुमी जर मुद्दाम तुका हांव सांगता की मातसो तूं कॅमेरा बोर्डान दाखय लोकांक की लोक पावस पडटा पूण लोक कशे आहा ते पळय लोक हालोंक ना खुर्च्यो परते दवरून लोक थंय आसा दिसतात खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टी कडेन आजून मेरेन हो क्रावड असो हाडपाक जावना कोणाक ₹1 दिवना अनपेड क्रावड सगळ्यांच्या काळजान उजो पेटलेलो आसा प्रत्येक जाण रेव्होल्युशनरी आसा प्रत्येक जाण आयच्या ह्या मिटिंगे फाटल्यान ही मिटींग जावन फाल्यांच्यान गोंयचो जो पॉलिटिकल सिनारियो आसा तो कट जातलो तो जो पॉलिटिकल सिनारियो आहा पळय तो खबर जातलो हेंचे बाकीचे जी षडयंत्रां केल्ली गोंय लुटपाची जे हेंचे प्लॅनिंग चालू आसा जे कॉम्प्रोमायज चालू आहा ते कॉम्प्रोमायज सगळे काबार जातले कित्याक गोंयकारांक आतां गोंयकारांच्या पार्टेक रेव्होल्युशनरी गोवन्साक वोट मारपाक कितें तरी कायदेशीर मेळल्या तुका कितें दिसता की तुमची पार्टी रजिस्टर जायना कित्याक पॉलिटिकल प्रेशर आसा अशें दिसता 100% पॉलिटिकल प्रेशर आसतलो कित्याक लास्ट 28 तारखेर दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचे लेटर आमकां पावता ऑब्जेक्शन नाव आमचे कंटेंट तेंचो ही मिस्टेक इसीआय केन्नाच करूं शकना सो आमकां तरी दिसता खंय ना खंय तरी पॉलिटिकल प्रेशर आसा म्हणून इतले डिले जायना आणि आता तुम्ही आता ते दुसऱ्या पार्टीच्या नावान हे करता कंटेस्ट करता म्हणटा आणि तुमची पार्टी रजिस्टर जाली इलेक्शना पयलीं जाल्यार कितें स्टेप आमची इलेक्शना पयलीं रजिस्टर पासून जाली आनी कित्याक आमी तांकां उतार दिला तेंच्यांनी जेन्ना आमी त्रासान आसले जेन्ना ते आमकां पावला तेंच्यांनी एका उतरान आमकां पार्टी दिला जाल्यार आमी
केन्नाच फाटी सरचे ना आमी तांकां फटोवचे ना तेंच्यांनी आपली पार्टी जेन्ना आमकां दिल्या सो आमी ह्याच पार्टीचेर 2022 इलेक्शन कंटेस्ट जातले आमची पॉलिटिकल पार्टी सपोज फाल्यां सुद्दां जर आमची रजिस्टर जाली परवा सुद्दां जर रजिस्टर जाली जाल्यार आमी इलेक्शन GSRP ह्याच पॉलिटिकल पार्टीच्या अंडर आमी हे इलेक्शन कंटेस्ट करतले कित्याक आमी तांकां उतार दिला तेंच्यांनी आमकां उतार दिला आनी उतार आमी पावतले हय ह्याच पार्टीचेर हय आतां नेक्स्ट इलेक्शनाचें कितें आहा पळय नेक्स्ट इलेक्शन आतां आमी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर करतले पार्टी मर्ज करतले कशें करतले कितें करतले हो प्लॅन आमी तुमकां आमचें इलेक्शन जाल्या उपरांतूच सांगतले कित्याक आतां जर आमी तुमकां सांगलें सगळेंच जाल्यार सगळेच बाकीचे जे ऑपोजिशन आहा पळय ते अलर्ट जाता ताका लागून सगळेच प्लॅन आमी रिवील करपाक शकना आणि एक वेळचं म्हणलं आता दुसरे जे पॉलिटिकल ह्या इलेक्शनाक तुम्ही सगळे आरजीच्यारूच कंटेस्ट करतले की त्या पॉलिटिकल पार्टीचे कॅन्डिडेट असतले की 40 तुमचेच कॅन्डिडेट आता ही पॉलिटिकल पार्टी आमच्या हातीन येयल्ली आसा आमकां दिल्ली आसा सो हेतून जितले हे कॅन्डिडेट फायल जातले कॅन्डिडेट कंटेस्ट करतले ते सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आसतले आनी आमी आमच्या हेतून सध्या आमी 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन फोकस करता आनी आमचो हें आसा की 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन कॅन्डिडेट दवरपाचे कित्याक आमकां सरकार घडोवपाक जाय आमकां कॉम्प्रोमायज करपाचें ना आमच्या आयडियोलॉजी कॉम्प्रोमायज करून हेच्या वांगडा सेटींग करपाचें क्वेश्चन विचारतो तुका राव मातसो come together. They will have their own identity. Okay. We have our identity. On which space? Politically, we are together. Actively, we are together. We are also actively, we are revolutionary. As per the Manoj, see that the same Goa is the most important thing. Same Goa is the motto. Same motto. That is what we have found 21 years ago. येस 21 आज धान्य पाटीलांनी एक वर्षाची पावर मार नमस्कार आज पणजेच्या आझाद मैदानावर न भूतो न भविष्यती अशा तऱ्हेची सभा झालेली आहे आणि माझ्या मागं आपण पाहू शकता आरजीच्या सभेला आज कशा प्रकारे इथं त्यांना प्रतिसाद मिळालेला आहे आणि आपल्या सोबत आता इथं आहेत आरजीचे प्रमुख मनोज यांच्याशी बातचीत करूया मनोज आहे हांगासर सभा झाली तूं आयज भावूक जालो तूं आयज इमोशनल जालो कितें सांगपाक सोदता तूं गोंयकारांक आनी ह्या सभेच्या बद्दल तुजें कितें सांगात एक डीप पळयल्लें आमी केन्ना ना केन्ना तरी गोंयकार युनायट जातले आनी आयज इतलो पावस पडला आसतना लोक आयज भिजात फाटल्यान आसा कोणूच कुर्तयलो मूज आनी घरा वचोंक ना लिपोवंक ना आयज ही जेन्ना पॉलिटिकल पार्टी आमच्या फुडें जेन्ना आमी इलेक्शन कंटेस्ट करतले आमचें संकट आसलें तें संकट खंय तरी आयज दूर जालें आनी आमी एका पॉलिटिकल पार्टीच्या नांवार एका सिम्बॉलाचेर आमचे 40 कॅन्डिडेट आसा पळय ते आमी फायल करतले कंटेस्ट करतले सो ही पॉलिटिकल पार्टीची मेळ आयज आमकां देवान धाडलेलो एक आमकां गिफ्ट आसा कित्याक आमची पॉलिटिकल पार्टी खंयसर दिल्ली आडोवन धरलेली आसा ती डिले जायत आसा आनी आमच्या हातींतलो टायम वचत रावतलो 2022 हें जें इलेक्शन आहे आमकां हातींतल्यान जर गेलें जाल्यार गोंय आमच्या हातींतल्यान वयतलें सो तें गोंय आमच्या हातींतल्यान वचोंक जायना आमच्या भुरग्यांची मेहनत पळोवन लोकांचे प्रेयर आयकून देवान आमकां एक गिफ्ट दिल्लें आसा मनोज आयज तुमी दुसरो प्लॅन जो आसा तुमचो जाहीर केलो ती खंयची पार्टी आहा नेमकी आनी तुमी तेंच्या वांगडा कशें उलोवप केलां आनी कशें फुडें वयतले आतां जेन्ना तुमकां जर सांगपाक गेलें जाल्यार इनासियो बाब आसा सो आमी गोंयचो आवाजान आसले तेन्ना ते आसले आमच्या वांगडा सो ते गोवा स्वराज पार्टी ह्या पार्टीचे जे जनरल सेक्रेटरी सो तेंच्यांनी आमकां विरेशाक कॉल केलो तेणी सांगलें की तुमी टेन्शनान आसा तुमी फ्रस्ट्रेटेड दिसता सो तुमचें टेन्शन आपणाक पळोवपाक जायना तुमी जी 4 वर्सां मेहनत केल्या ती खंय तरी बंद पडपाक जायना सो ही पॉलिटिकल पार्टी आमची फॉर्म केल्ली आसा 20 वर्सां पयलीं आमी कंटेस्टूय केल्या हेच्या पयलीं सो ही पॉलिटिकल पार्टी ह्या वर्सा आमी कांय कंटेस्ट करना ही पॉलिटिकल पार्टी तुमच्या कडेन घ्या आनी तुमी सगळे
सगळे जे सीट्स आसा पळय तुमी कंटेस्ट करा. सो इतलेच फक्त गोंय साल्वार करपाक लागून आनी ह्या भुरग्यांच्या मेहनतीक लागून इनासियो सर आनी फ्लोरियन बाबान आमकां काडला आनी पॉलिटिकल पार्टी आमच्या कडेन दिली आनी तेंच्यांनी सांगलें की आमी आयज पॉलिटिकली आतां वांगडा वयतले आनी आमी तेंचे जे मेंटरशीप आसा तेंचे गायडन्स आसा कितें ते आमकां मेळटलें. जेन्ना आमी इलेक्शन कंटेस्ट करतले नाजाल्यार आमचे कॅन्डिडेट फायल करतले तेन्ना सगळें कितें आसतलें तें रेव्होल्युशनरी गोंयचे आसतलें. मनोज तुका लास्ट क्वेश्चन ह्या सगळ्या लोकांक इतलो पावस पडटा आसतना ते रावल्यात तुमची कितें मेसेज आहा तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? इतलेंच की हो जो आयज पावस पडटा हो देवाचो आशिर्वाद हा युनिवर्सल पावर जी आमच्या वांगडा सदांच आसा म्हणटा ते युनिवर्सल पावर त्या पावरान आयज आमकां आशिर्वाद दिल्लो आसा. सगळ्या लोकांचे आशिर्वाद घातलेलो आसा आनी हे हिस्टोरीक मीट आसा. आमी सांगलेली हिस्ट्री क्रिएट जातली ना, हिस्ट्री क्रिएट जाल्ली आसा. हे लोकांक आनी सगळे जे पळयणारे लोक आहा तांकां मेसेज दिता गोंयकार म्हणून युनायट जावया, गोंयकार म्हणून जगया, गोंयकार म्हणून रिस्पॉन्सिबल जावया. गोंय आमचें वाटोवपाक डिफिकल्ट ना, गोंय आमचें रिबिल्ड करपाक डिफिकल्ट ना. फक्त आमची युनिटी इम्पॉर्टंट आसा आनी आमचो सेल्फ बिलीफ. जेन्ना आमी बिलीव करतले की आमी गोंयांत गोंयची पार्टी हाडून आमकां लागून सिस्टम करतले, आमकां लागून पॉलिसीज करतले आनी आमी युनायट जातले. कसली जात पात जात धर्म हे सगळे सायडीक दवरून आमी डिवायड जावचे ना. हे जेन्ना आमी ठरयतले तेन्ना गोंय आमच्या हातीन येतले. गोंयकार ताड मानेन परतो गोंयांत चलपाक लागतलो, गोंयकार ताड मानेन गोंयांत जगपाक लागतलो आनी हे स्वप्न आमी जे पळयल्ले ते साकार जाताना आमकां दिसता. तुमी पळोवपाक शकता फाटल्यान कितें सीन आहा. खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टेक म्हाका दिसना ऑल ओव्हर इंडिया हो सीन तुमकां पळोवपाक मेळटलो खंय तरी. दीस इज ट्रेमेंडस, दीस इज अनबिलिवेबल एंड हे सगळें कित्याक जाता जाल्यार फक्त ह्या देवाक लागून आनी वयल्या युनिवर्सल पावराक. म्हणून लास्ट क्वेश्चन विचारता तुमचे कॅन्डिडेट केन्ना पर्यंत डिक्लेअर तुमी करतले आनी तूं खंय रावता ते कितें तेजेर डिसिजन जाता? आता बेगीनूच आमचे कॅन्डिडेट डिक्लेरेशन म्हटल्यार एक वीक जाल्या उपरांत आमचे बाकी सगळे फॉर्मेलिटी जाल्या उपरांत आमी रोखडेच आमी आमचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतले. सो मॅक्झिमम आमचे डिसेंबर 15 म्हटल्यार आमचे मॅक्झिमम कॅन्डिडेट आहा पळय ते आउट जातले. कित्याक ऑलरेडी कॅन्डिडेट सिलेक्शन आमचो प्रोसेस जाल्लो आसा. ऑलरेडी आमी आमचे तेंच्या वांगडा व्हॉलंटियर आमचे जे भुरगे आसा रेव्होल्युशनरी ते रेव्होल्युशनरी वांगडा मेळोन आमचे डिस्कशन जावन कॅन्डिडेट फायनल जावन शॉर्टलिस्ट जावन सगळें कंप्लीट जाल्लो आसा प्रोसेस. सो आमी फक्त डिक्लेअर करपाक रावल्ले आमकां केन्ना पॉलिटिकल पार्टी मेळटा म्हणून. सो जाता तशें आमी लिस्ट एक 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 लिस्ट करून आउट करीत रावतले. सो लोकांकूय कळटलें तुमचे कॅन्डिडेट कोण आसा आनी तुमी कोणाक वोट मारतात. तर हे होते मनोज परब. त्यांनी सांगितलं की 15 नोव्हेंबर जर गव्हर्नमेंट 22 फॉर्म झाले जाल्यार फर्स्टूच असेंब्लीन तुम्ही पोगो बील पास करतले. आमचे पोगो बील आहा एक फर्स्टूच असेंब्लीन आमी घालतले. पोगो बिलूच न्हू अशी 20 बिलां आसा जी आमी ऑलरेडी ड्राफ्ट करून दवरलेली आहा. प्रत्येक बील आमी असेंब्लीन घालतले. कित्याक ह्या 60 वर्सांक गोंयकारांक लागून एकूय बील पास जावंक कायदो पास जावंक तो कायदो आमी पास करतले. तो कायदो जो आहा पळय तो आमी पास करून गोंयकारांचो हक्क दितलो. तो पोगो बील आसा, आमचे लँड रायट्स आसा, आमचे जॉबाचे रायट आहा, भरपूर पॉलिसीज आहा ते सगळे पॉलिसीज आहा. आणि एक क्वेश्चन म्हटल्यार जर ही सपोज तुमचे कॅन्डिडेट जाले पूण सरकार जावना जाल्यार तुमचे जे कॅन्डिडेट असेंब्लीन आसतले ते टेबल करतले ते बील. सरकार जायना अशें हेंच ना. आयज ह्या पावरान दाखयल्यार सरकार जातलो. सो सरकार जातलो तो जातलो. सरकार जायना कितें ना हें आमी उलोवचें ना. कित्याक आमचे जे कॉन्फिडन्स आसा आमकां तो देवाची पावर आहा आमी सरकार घडयतले म्हणल्यार घडयतले आनी पोगो बील पास करतले ना. हो शब्द रेव्होल्युशनरी गोंयच्या बुकान ना. आणि दुसरं म्हटल्यार एक तुम्ही आता दुसऱ्या पार्टीच्या हेचेर करता. सो तुम्ही जे कॅन्डिडेट घालले ते आता पार्टी सोडून वचपाची हे पॉलिटिक्सान गोंयचें चल्ला. सो तुमचे कॅन्डिडेट म्हणून खंय तरी भंय दिसता हांगा एकटो मनीस वचोंक ना. सो दीस इज रेव्होल्युशनरी गोवन. एकटो मनीस हांगल्यान वचोंक ना. तो रेव्होल्युशनरी गोवनचो जो कॅन्डिडेटूय एकटो सुद्दां वयचो ना. आयज आम आदमी पार्टी, TMC, काँग्रेस, BJP सगळे जाण आमच्या भुरग्यां कडेन बिल्डींग लायता पूण एकटो भुरगो अजून मेरेन मूव जावंक ना. दॅट इज रेव्होल्युशनरी गोवन. सो प्रत्येक गोंयकार जेच्या काळजान उजो आसा, क्रांती आसा तो गोंयकार आमच्या वांगडा उरतलो आनी आमकां गॅरंटी आसा की आमी सरकार घडयतले. जर आयज हे लोक वचना जाल्यार कॅन्डिडेट कसो वयतले हे तुमच्या म्हणपाचें. लोक वचना कॅन्डिडेट वयचो ना. कित्याक तो कॅन्डिडेटूय ह्या लोकांतलोच आसा. तो खंयचो दुसरो आमी वयल्यान आसले ना. तो लोकां मदलोच आसतलो. सकल आपयला सकल अरे सत्री रे पर्या म्हणटा वांगडा राव दोळ्यांक
कृष्ण उलय तू उलय तू फाटल्यान सांग गेला रे हय आयज हिस्टोरीक डे आसा गोंयांक लागून. जसो 18 जुनाक पावस पडलेलो तसोच आयज 14 नोव्हेंबराक पावस पडलो. ज्या गजाली गोंयकार लास्ट 8 म्हयने जाले रावताले की केन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल पार्टी म्हणून एक रेकॉग्निशन मेळटलें आनी केन्ना ते एका पॉलिटिकल पार्टीचेर इलेक्शन कंटेस्ट करतले. भरपूर टायम रावले आमी फायल घातली इलेक्शन कमिशनाक, सगळें केलें, पूण खंय ना खंय तरी कित्याक ना कित्याक कारणांक लागून ते डिले जायत रावले, जे डिले जावपाक जायनासले कायद्यान. लास्ट 28 तारखेर पासून आमकां एक लेटर येयलें, त्या पासून दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचे लेटर धाडले ECIन, आमच्या नांवान धाडले आनी आमकां रिप्लाय म्हणून सांगले. सो हेच्या वयल्यान आमकां तरी दिसता खंय ना खंय तरी ECIचेर प्रेशर आसा कसो, नाजाल्यार कितें तरी ते कित्याक मिस्टेक करता आनी कित्याक डिले करता हें तांकां खबर आसतलें. लोकांचो आमचेर प्रेशर येत रावलो, लोक आमकां फोन करताले, हजारांनी लाखांनी फोन मेसेजीस चालू. आमचे